गोंयकारांक सर घरां परवडना अंडर गव्हर्मेंट्स रूल. नाही, हांगा that's not like घरांची that. 80 लाख 90 लाख 1 तशें ना कोटी तें. आयज तूं घरान रावना. आमचे ओरिजिनल घर माझे घर बी हांगा तूं जें बसला तें 30-35 वर्सां पयलीं घेतलेलें घर. भविष्यान बांदलेले सर, आनी आतां त्याच परवडना. बरोबर म्हाजो बापूय इतले वर्सां, म्हजे वडील गोंय राज्यान इतले वर्सां मुख्यमंत्री, 1 स्क्वेअर मिटर कोणाची जमीन केन्ना घेवंक ना. आनी आयज ते आपल्या फार्मान रावता. ही लव स्टेइंग इन No, द no, फार्म. but I'm talking about general General people. public also, then there are Low cost housing is no, your low future. cost housing, that is not the role of the town and country planning department. As a government, are you As a thinking? government, it should be looked at as a low cost housing. Maka dista ki chief minister will look at it. Low cost housing also, we must understand there are a lot of pros and cons of low cost housing. केन्ना केन्ना तुम्ही low cost housing बांदता मागीर लोक घेवपाक तयार नासता. आयज मुंबय वचून पळयात, मुंबय बी तीच परिस्थिती. तुम्ही आज स्लम डेव्हलपमेंटान पळोवंक गेल्यार त्रास जाता. केन्ना केन्ना काही लोक रावतात, नाजाल्यार ते सबलेट करतात. तरेतरेची गोश्टी आहा. आयज तुमी लो कॉस्ट हावसिंग ह्या तरेची स्कीम आसूंक जाय, ज्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता की ते लोकांनी एक्सेप्ट करपाक जाय की दीस इज वॉट समथींग आय वील टेक. सो देर इज नो हार्म इन ट्रायंग इट. आय एम शुअर चीफ मिनिस्टर मस्ट बी थिंकींग ऑन दोज लायन्स ऑल्सो ऑन लो कॉस्ट हावसिंग, एंड देर इज नो हार्म. तुमी म्हणटा उलोवपाक, काय इंटरव्यून हांवें तुमकां बऱ्या गोश्टी सांगपाक सोंपें आसता. प्रॅक्टिकली फाल्यां ताका जर सांगलें, तो तुजो कॅमेरामॅनाक सांगलें, तूं बाबा ते सरकारान लो कॉस्ट हावसिंग हाडलेलें आसा, वचून पळय. तो म्हणटालो न्हू, आपल्या गांवांत शेजारी जर जमीन आसल्यार आपूण घर बांदून काडटा म्हणून. आपलें जें कितें आपल्याक दिसता बांदपाक जाय, आपले हेजे प्रमाणे. गोंयांत वेगवेगळे विशय आहा. आयज सगळी कडेन विशय आहा. आनी तो ते बांदून घेतलो. हे खरी गोश्ट. आनी अशें न्हू की बेश्टें तुवें लो कॉस्ट हावसिंग अनावन्स केलें म्हणून कोण घेवपाचो. तशें जायना तें. तुम्ही पळयतात GNH.